ज्या जाग्यार पंचायत घर जावपाचे आसा आणि त्या पंचायत घराक लेट श्री रवी नाईक हांचे नाव दिवपाचे आसा तेजे काम आयच्यान सुरू जाले। हे काम फुडें व्हरपाक स्वर्गीय श्री रवी नाईक हाणें खूब मोठो पाठिंबो दिल्लो आसा। तशेंच तो जागो मेळोवपाक सुद्धा तेंचोच हातभार आसा अशें सरपंच नावेद तहसीलदार हाणें सांगले। नमस्कार। आज आम्ही पंचायत घराच्या प्लॉटार आम्ही उभे रावले आसा। हो प्लॉट आमकां घेतना खुबशे अडखळी येयले पयलू, म्हणल्यार काम पेंडींग आशिल्लें खूब दिसांनी। जाल्यार हे कामाक फुडें व्हरपाक आमकां आमचे माजी मुख्यमंत्री आनी आतांचे कृषी मंत्री स्वर्गीय रवी नाईक सर यांचे खूब आमकां फॉलोअप मेळ्ळें आनी खूब फाटबळ मेळटा आमकां हे काम फुडें व्हरपा खातीर। आनी हे काम पात्रांव पयचे 4 दीस पयलू जेन्ना हांव सरपंच जालो त्या दीस म्हाका आपोवन डायरेक्टर चेअरमॅना कडेन उलोवपाक दिलें म्हाका जी धारोलकर आनी हावजींग बोर्डाच्या आनी थंयच्या MD कडेन। जाल्यार हो प्लॉट आमकां ऑलरेडी अलॉट जाल्लो आसा, फक्त तेजी सेल डीड उरल्या। सेल डीड फक्त एक 8 दिसांनी आमकां मेळटली सेल डीड। म्हणटकीर ह्या प्लॉटाक आमी 94,50,000 पे केला आनी हो प्लॉट आमकां तेंच्यांनी बेगिना बेगीन दिता म्हूण सांगला। म्हणटकीर पयर CMन सुद्दां तांकां फोन करून सांगलें MD की हो प्लॉट तुमी तांकां सेल करून बेगितल्यान बेगीन दिवचें म्हणून। आनी ही जागा आसा ती आमी दीन दयाल आमकां एक फंड मेळटा पंचायत घर बांदपा खातीर। आमी थंय एप्लाय ऑलरेडी आमची फायल मूव जाल्ली आसा आनी थंय आमकां जवळ जवळ एक 5.5 ते 6 कोटी मेळटले पंचायत घर बांदपाक। आनी आमी पयरूच ग्रामसभेक म्हणलां की आमी ह्या पंचायत घराक रवी सीताराम नाईक पंचायत घर हे नांव आमी दितलें आनी हे आमी आमच्या फोर्थनान मिटिंगेकूय फायनल केल्लें आसा। जाल्यार ह्या घराक पात्रांवाचें नांव आमी दिवपाचें फायनल केल्लें आसा। आनी ही पंचायत जातना अशी जातली की थोडी आयडिया आमकां पात्रांवान दिल्ली, सकयल तुमी शॉपां घालची जेणे करून तुमकां पंचायती ग्रँट येतलो, मातशी इन्कम जातली पंचायती खातीर। मदींच ऑफिस दवरा, तेजे वयर तुमी एक हॉल घालचो म्हणून। जाल्यार सेम आमी तसो प्लॅन करतले आनी आमी ठरयलां की सकयल आमी 1-2 व्हडलीं दुकानां करतलीं, जशें की KFC कॅफेटेरिया, तशेंच तेजे पंचायतीक बरो सोर्स इन्कम सोर्स येवचो म्हणून। आनी वयर आमी 2 हॉलां करपाचें ठरयलां। एक ल्हान आसतलें हॉल जे बर्थडे किंवा आमची ग्रामसभा घेवपाचें, आनी एक व्हडलें हॉल लग्ना खातीर आसतलें जेणे करून हांगसरले जे रहिवासी आसा किंवा आमचे पंचायतीचे लोक आसा तांकां ते सवाय भितर तो हॉल मेळचो अशें म्हणून आमी एक निर्णय घेतला। जाल्यार पंचायत समज 1-2 दिसान समज कोड लागना जाल्यार आमी चिंतताले की फाल्यां किंवा परां फावंडेशन स्टोन आमी घालतले म्हणून। कित्याक फाल्यां हावजींग बोर्डाचे इंजिनियरांक येता आमकां डिमार्केशन तो प्लॉट अलॉट करपा खातीर। जाल्यार फाल्यां समज जालें जाल्यार तुमकां आमी सगळ्यांक कॉल करता, तुमी येवचे आनी आमी एक फावंडेशन सांग घालतले। कितले टोटल तो जागा आसा 945 स्क्वेअर मिटर आनी प्लस आमकां तेकोनूच एक 550 स्क्वेअर मिटर ओपन स्पेस आसा। जाल्यार हावजींग बोर्ड आमकां म्हणलें कित्याक की दोन्ही तुमी यूज करूं शकता, कित्याक पार्किंग थंय जागा मेळटली आमकां। जवळ जवळ 1,500 आसा। मागीर खंयची तुमी दोन्ही पंचायती हांगाच सेटल करतले काय दोन्ही? ना, ते आमी अजून ठरवना, ते मागीर आमी ग्रामसभेक किंवा हेका ठराव घेवन करतले कितें आसता। पूण खांडेपारची पंचायत ती उरतली, कित्याक हेड ऑफिस थंयच आसलें आमचें। कितलो टायम पिरियड असो म्हणला, 1-2 वर्सां 3 वर्सां वयतली कालावधी बांदपाक? न्ही, बांदपाक म्हणल्यार आमचो ऑलरेडी फायल आमची पास जाल्ली आसा, फक्त आमकां सेल डीडाक आमी रावल्या। सेल डीड मान्य फटीन जालें तशें आमकां ते फंड अलॉट करतले। ओके, आज आमी जे आसा हावजींग बोर्ड हांगा वॉर्ड नंबर 4 ह्या वॉर्डान आमी आसा आनी हांगा पंचायत घर बांदपाचे रवी नाईक सर, ते स्वर्गीय रवी नाईक सर आसा, यांचे स्वप्न आशिल्ले आनी ते सगळे सरपंच पंच हे सगळे तेन्ना मिटींग घेतले की हे बेगीनचे बेगीन आमकां पंचायत घर जाय, मोठे पंचायत घर जाय, सो ते हांगा आसा ते धाकटे पडटले। सो त्या हातूंतल्यान
म्हाका याद आसा की सरपंच आयिल्ले तेन्ना हांव आशिल्लो ऑफिसान तेन्ना सरपंचान सांगलें की आमकां बेगीन बेगीन सेल्यूट करपाक जाय. सो सरान इमिजिएटली जे तारकर आसा चेअरमॅन तांकां फोन मारलो. तेणे उलयले, सरपंच उलयलो आनी त्या नेक्स्ट डे ताका आपयलो. आनी ह्या प्रोसेसान आज म्हाका दिसता हे आतां सेल्यूट जातली. हांगा 945 स्क्वेअर मिटर जो प्लॉट आसा हातून बरी इमारत येतली, लोकांक बरी साधन सुविधा मेळटली. आनी हातूंतल्यान म्हाका दिसता ही खूब वर्सांची मागणी आशिल्ली. पंचायत घर, एक इंडिपेंडंट पंचायत घर आमकां जाय आशिल्लें आनी हातूंतल्यान म्हाका दिसता हे खूब येवन लोकांक खूब हेची बरी सेवा जातली लोकांक. आनी म्हणून हांव हे जे सरपंच पंच आसा हे खूब आवडले तेंच्या खातीर आनी सराचो सदांच पाठिंबा तांकां आशिल्लो की हे आमी करून घेवया. सो अशेंच कामां, बाकीचीं कामां फोंड्या भितर सगळीं जातली. सरान जी फुडें घेतिल्लीं कामां ही एका वर्सा भितर जो कालावधी आसा आमचो सराचो आशिल्लो त्या हातूंतल्यान आमी सगळीं कामां गव्हर्मेंट लेवलाचेर ऑनरेबल CM आनी ऑनरेबल PUD मिनिस्टर आनी बाकीचे जी तारोकर आसूं आनी बाकीचे कोण आमदार मंत्री तेंचे कडेन फॉलोअप करून सगळीं कामां करून घेतली. धन्यवाद.